आज कोणाची मोबायलां मेमोरी आसा म्हण कोणी सांगना, फुल मेमोरी. 2 GB कार्ड घाल्यार 2 GB फुल, पुरा सॉंग्स पिक्चर पुरा भरून दवरता. आनी आमचे फ्रेंड येवन तांचे रिसेंट मोबायल दाखयतात आमकां. रिसेंट मोबायल दाखयतना आमकां एक पिशेंपण आसा, तातूंत खंयची खंयची पुरा पिक्चर आसात ती पळोवंक. एक पिक्चर आमकां लायक जाता, फुडलें सांगता आळ्या म्हाका दिया तें, तो कांय दिना म्हणना. तुजें ब्लूटूथ ओपन कर, तो ब्लूटूथ ओपन करता, ही करता पिक्चर सेंडिंग. इमिडिएटली आका मेसेज येता, नो इनफ मेमोरी, डिलीट सम एप्लिकेशन्स. हे पिक्चर काढून घेवन तुज्या मोबायलांत मेमोरी ना, थोडे डिलीट कर. फुडले आमकां ते पिक्चर जाय म्हण आमकां भोगलें जाल्यार आमच्या मोबायलाक येता, नाका जाल्यार पुरा पिक्चर काडून उडयता, धाड म्हणटा. तशेंच मोगाशनो देवान आमच्या जिणेंत आमकां रूप दिजय जाल्यार आमी केल्लीं थोडी प्लॅनां ती डिलीट करी जाय. केदाळ आमी ती प्लॅनां डिलीट करून उडयता. देव आपले प्लॅन जारी करता. पयलें मेट ताणें आपल्या हातांत तुमकां घेतलो, दुसरें ताणें तुमकां आशिर्वादीत केलें. ताणें उडो घेतलो आनी आशिर्वादीत केलो. ब्लेस्ड म्हळ्यार तो उलयलो, तो आमचे लागीं उलयलो. लुकाचो वांचेल अध्याय 24 वाक्य 32. एमाऊस वाटेक वेता आसतना खंयचीच जावनाच्या शिसा लागीं देव उलयलो, तांची काळजां सिंदरले बरी जाली. तो उलयलो सामुएल प्रवादी लागीं आनी ताणें आयकलें. देवाचो आशिर्वाद आमकां जाय ते जाल्यार आमी आयक जय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आज आयकोंक कोणायकी टाइम ना. वी आर फुल ऑफ एक्टिविटीज. हर एक बिझी. एक घडी आमकां मौन रावोंक नाका. पळया कॉलेजीच्या भुरग्यांक वाटेर येतना 2 गुडद्यो हांगा कांय आसनातांत मार्गार येतना तांच्या इतल्याकच उलोवन येतात. काली येतना कालोवन सोलोवन आयलो, येतना एक चेरक्याक तिसल्यान पळयलें एक चेडूं, तांच्या इतल्याकच उलोवन येतात. म्हाका बगलें देवा ह्या ल्हान पुरायर अशें घडून जातलें म्हणून. पळयतना गालें हांगा तो आनी एक गुर्दी बी वयर गेल्या, ती मोबायलार उलयतात. मौन रावोंक नाका. काले म्हणी आयकोनूच जाय. संवसाराची काणी आमी कितले मुसोर आयकतांगी, शेदोळ मुसोर देव आमचे कडेन उलोवचें आमकां आयकना. देव ताच्या उतराद्वारी उलयता. सामुएल मौनपणान देवाचें उतर आयकलें, देवान ताका आशिर्वादीत केलें. प्रवाद्याने देवाचें उतर आयकलें, मौनपणांत देवान तांकां आशिर्वादीत केलें. आज आमकां आयकोंक जायना, कित्याक आमचे कुटुंबाचे समस्ये आमकां चड तोंदरे दिते आसतात. कुडीचे समस्ये आमकां तोंदरे दिते आसात. आमकां मौन रावोंक सोडनात. देवान आशिर्वादीत करी जाय जाल्यार देवाचें उतर आमी आयकत जाय. ताणें आपल्या हातांत उंडो घेतलो आनी तो आशिर्वादीत केलो. तिसरें मेट मोगाशेनो तो मोडलो. कित्याक मोडल्यार मात्र एक वस्तू परिपूर्ण जाता. वाडुल्लो रूख आमी कातरल्यार बागेल जाता, बांक जाता, कोदेल्यान जातात, मेज जाता. घरा हाडलें तांतीं तशेंच दवरल्यार आमलेट जायना. तें मोडल्यार मात्र आमलेट जाता. घरा केल्ली चपाती तशीच दवरल्यार आमकां सकत मेळना. ती मोडल्यार मात्र ती सकत जावन परिवर्तीत जाता. देवान उंडो घेतलो, तो आशिर्वादीत केलो आनी मोडलो.
कित्याक नोवें करच्या पसोत नोवें रूप दिवच्या पसोत तो उंडो ताणे मोडलो. हर एक संगती आज आमी नोवें नोवें करूंक प्रयत्न करता. नोवें एंगल, नवो पेंट, नोवेत व्हेकल. आता कितले नोवें नोवें जाला म्हळ्यार नवीत बायल नवत चुगो म्हयन्या म्हयन्याक. पोरणे पळोवन पळोवन पुरो नोवेंच मोडचें. दोन रितींनी आमी अर्थ करून गाणगेत. मोडचें नाश करच्या पसत, मोडचें बांदच्या पसत. देवान आमकां मोडचें जावन आसा, नाश करच्या पसत न्हय, आमकां नोवें रूप दिवच्या पसत, नोवें रूप दिवच्या पसत. मातेवचो वंजेल 15वो अध्याय 13वी बळ. फळ दिनातले हर एक पांटो कातरन गलीसय. बापान रोईनातले हर एक झाड उमटून काडीसय. जो आमचो वंजेल 15वो अध्याय 4थी बळ. फळ दिनातलो हर एक पांटो हांव कातरतलो, नोवें रूप दितलो. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देव आमकां कित्याक मोडटा? देव कित्याक मोडटा? कित्याक आमी नितळ जावंक जाय. कित्याक आमचे ते मातयेचे गुण आसात. देवान ते मोडल्या करीत दैवीक कोण आमचे कडेन येना. तो मोडटा आमकां. देवा नोवें रूप दिवच्या पसत ताची योजना आमच्या जिणयेंत जारी करच्या पसत. कशें तो मोडटा? आमच्या मोगाच्या मनशा मुखांतूच तो मोडटा, दुसऱ्या मुखांतर न्हय. मोगाच्या मनशा मुखांतूच आमकां मोडटा. कोणाक आमी चड पत्येतावंगी तिंत आमकां मोडटात. कारण आसा, देवाचें योजन तातूंत आसा. कित्याक म्हळ्यार तुज्या वैरीन तुका मोडल्यार तुज्या बाया कडेन तूं येताय, तुज्या दट्टू कडेन येताय. ताणें अशें सांगलें रे म्हाका. तांचे तावन समाधान काणगेवंक तूं आशेताय. तर तुज्यात दट्टून तुका मोडलें जाल्यार, तुज्यात बायान, तुज्यात भयणीन, तुवें पातयल्ल्या मनशांनी तुका मोडल्यार तूं हांगा येताय, तूं देवा कडेन येताय. देवा ताणी अशें केलें, नाजाल्यार तूं देवा कडेन येनाय. त्या देखून तुवें चड मोग करच्या व्यक्ती मुखांतूच तुका नोवें रूप दिवच्या पसत तुका तो मोडटा. वांजेलान ती मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जोसेफाक तांच्या भावानी मोडलें, ताका बांयंत घालें, ताका विकलें. कित्याक? ताका एक नोवें रूप दिवचें येवजन सोम्या लागीं आसलें. दाविदाक ताच्याच रायान सौलान मोडलें. ताचे विरोध तो झुजोवंक ताणें प्रयत्न केले. मोइजेक ताच्याच लोकांनी मोडलें. मोगाच्या मनशा मुखांतूच आमकां नोवें रूप दिवंक देव आशेता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ताणें उंडो घेतलो, तो आशिर्वादीत केलो आनी मोडलो आनी तो वांटलो. तो हेरांक दिलो. वांटचें म्हळ्यार खाली करचें. आपणाकच ताणें खाली केलें. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमी क्रिस्ताची आनी एक कूड जाल्यार, देवान तुमकां आशिर्वादीत केला जाल्यार, अभिषेक दिला जाल्यार, तुमकां देवान हर एक ह्या पिढे मुखांतर सबार रितीन तुमकां मोडला जाल्यार, देवान तुमकां वांटूंक चिंतना. तुमी क्रिस्तान आशिर्वादीत केल्लो पवित्र उंडो जाल्यार, हांगा ह्या देव पवित्र तळार देवाचो अनुभव जोडुल्ली तुमी, तो तुमी वांटूंक आसा, हेरांक सांगोंक आसा, हेरांक तो दिवंक आसा. तुमचे भितरच तो लिपोवन दवरूंक न्हय. कित्याक दिवटणेर दवरलो तो दिवो हेरांक उजवाड दिता. मीठ हेरांक रूच दिता. पेटची वात हेरांक उजवाड दिता. आपणा पासोत तो एक फुलाना.
देवान तुमच्या जिणयेंत आज आसर्यां केल्यांत देवान तुमची जिणी आज आशिर्वादीत केल्या जाल्यार ते हेरांक वांटून काण घेवंक तुमकां देवान आज विंचला मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. वांचे पयलें ताणें म्हळें ताच्या पवित्र हातांनी आमकां ताणें काण घेवन म्हळें ही म्हजी कूड. आयका मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचें हें उतार तुमकां ताणें आपल्या पवित्र हातांनी त्या दीस घेतले आनी म्हळें ही म्हजी कूड. तेका रितीर एक येवन तुमकां देवाचो अनुभव जोडलो जाल्यार देवान तुमकां आपल्या पवित्र हातांनी घेतले आनी म्हळें ही म्हजी कूड. वेरोनिका ही म्हजी कूड. फ्रांसीस ही म्हजी कूड. क्रिस्ताची आनी एक कूड तुमी जाल्यात. तुमचे मातयेचें स्वरूप ताणें ताच्या पवित्र हातांनी धरून परिवर्तन केलें. आतां तुमी क्रिस्ताची आनी एक कूड जाल्यात मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. केदाळा आमी क्रिस्ताची कूड जाल्या आमचे थंय भेदभाव येवंक साध्य ना. आमी हेरां विशयेंत खीळ जावन उलोवंक साध्य ना. कित्याक म्हज्या उजव्याक आनी दाव्याक फाटल्यान आनी मुखल्यान बसुल्लीं जावन आसात क्रिस्ताची आनी एक कूड. म्हज्या शेजारची क्रिस्ताची आनी एक कूड. म्हज्या फिरगदन आसतलीं सगळीं क्रिस्ताची आनी एक कूड. म्हज्या कुटुंबांत आसतलीं क्रिस्ताची. एक क्रिस्ताच्या कुडीन आनी एका क्रिस्ताच्या कुडी विशयेंत ल्हान करून उलोवंक साडयो उलोवंक जायना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून आमी सांगाता रावोंक आसा. क्रिस्ताची कूड आमी जावन संवसाराक वचोंक आसा. आनी देवान म्हळें सोवे मेट ही म्हजी कूड म्हणून आमकां परिवर्तीत केलें ताणें. आनी हर एका मिसाच्या बलिदानांत आमी पवित्रपणान कुमगार घेता आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तो मोडुल्लो उंडो आमी भक्तीपणान सेवता आसतना तो उंडो आमचे थंय एक जाता. आनी मीस जावन आमी भायर वेता आसतना क्रिस्ताची आनी एक कूड आमी जाता. देवान सांगलें तें ताणें जारयेक हाडलें. क्रिस्ताची कूड आमी भक्तीपणान सेवता आसतना क्रिस्ताची आनी एक कूड जाता. आनी ताणें म्हळें ही म्हजी कूड, घेया आनी खाया. हेरांक खावचे पसत ताणें आमकां ह्या संवसाराक धाडलें. हेरांच्या सेवे पासत ह्या संवसाराक ताणें धाडलें. देवान सांगलें घेया आनी खाया. आमकां आमी खावंक सोडी जाय पूण आमी खालें करता आमच्या रागांत द्वेशांनी हग्यांनी हेरांक खाता. कुटुंबांत घोव बायलेक खाता, आवय बापायक भुरगीं खातात. वनवे सेवा दिया फाटी अपेक्षा करिनाकात. दिवंक नासतल्यांक संपूर्ण रितीन दिया, कित्याक ते फाटी दिवंक तुमकां सकशेनांत म्हणून देवाच्या उतरांत सांगलां. त्या देखून देवान आमकां समर्पण जिणयेक आपयलां. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज तुमी ह्या देव टेंपलांत येवन बसल्यात जाल्यार हाका साबार जण कारण आसात. एक पडी तुमी निराशपणाक सांपडल्यात पूण ह्या पवित्र तळाक आयल्या उपरांत तुमचें निराशपण पयस जालें. एका काळार तुमी पिडेंत आसल्यात, देवान तुमकां हांगा येवन एक रितीर कर्ण नवें जिवीत तुमकां दिलें. तर मोगाचेनो, आज तुमकां हें रूप मेळ्ळां जाल्यार साबार जण कारण जाल्यात. आज देवान